खूपदा अशें जाता की आपल्या घरचे जे कोण गेल्ले आसा पळय तांचो लागींचो कोण हांगा आसना. तुका खबर आसा आतांच्या काळाचेर खूब जे भुरगे जे आसात ते भायर वचून सेटल जालात. UK सेटल जालात, अमेरिके सेटल जालात, ऑस्ट्रेलिये सेटल जालात, बाकीच्या देशांनी वचून सेटल जालात ते आसात. सो तांकां हांगा कोण नाशिल्ल्यान इट बिकम्स डिफिकल्ट की तांच्यांनी स्वता वचून कितें तांच्या ग्रेवाचेर करपाक. अशे टायमाचेर ते भायल्यान आमकां रिक्वेस्ट करतात आपल्याली ग्रेव अमकी, ताजे थंय नांवाचें लेबल अमकें लायिल्लें आसा आनी त्या ग्रेवाचेर वचून तुमी अमके तरेचें डेकोरेशन करा. आमी ताका धाडटात हांगच्यान एक 2-3 तरेचे फोटो धाडटा आमी ताका टायप्स ऑफ डेकोरेशन. तो तातूंतल्यान सिलेक्ट करता, ती तातूंतल्यान सिलेक्ट करता आनी त्या प्रमाणे आमी ती पर्टिक्युलर ग्रेव जी आसा ती आमी डेकोरेट करतात आनी आमी ताका एक फोटो धाडटात की आमी अशी केलं म्हण. आणि दिस इज ऑल ऑनलायन पद्दतीन हें जाता. मनी ट्रान्सफर ऑल्सो हॅपन्स ऑनलायन ऑर मागीर ताजो कोण तरी फ्रेंडा कडेन तो हांगा पयशे धाडून दिता आनी कितें तरी करता. नॉर्मली हे सगळे गोंयकार आशिल्ल्यान विश्वास हो सामको म्हत्वाचो आसा हातूंत भितर. सो आमकां तें तशें ना की तुवें पयलीं पयशे पयलेच दिवपा जाय अशें बी म्हण आसना कायदा. ते तांकां अमेरिकेसान जर कोण करता जाल्यार हांगा दीस आशिल्ले तेन्ना थंय रात आसता आनी थंय रात आशिल्ले तेन्ना हांगा दीस आसता. सो मेनी अ टायम्स इट बिकम्स डिफिकल्ट फॉर देम की ट्रान्झॅक्शन कंप्लीट करपाक. बट वी डोंट होल्ड देम फॉर दॅट आनी वी गो अहेड विथ द वर्क जे तांचें काम आसा तें. The voice for coin.